व्हेरी गुड आफ्टरनून लेडीज अँड जेंटलमॅन. कशें आसात तुमी? म्हाका हांगा तावन मात्र आयकता बरी आसा म्हूण सांगून. तुमी कोणी बरी नानगी, हुशार नानगी, हॅपी नानगी, हुशार आसात नंगी? पळय गट्ट सांगा म्हाका, कशें आसात तुमी सकड? वाव, इतले एनर्जी आसा जे. आतां मात्र न्ही, लास्ट मुसार आसा जे. ओके, कितेंय जावन ब्रॅक्स केल्या कुटुंबाच्यांनी आज आमकां सुमेस्तांक तांच्या नव्या घरच्या उक्तावनाच्या कार्याक मोगाचें आपोवणें दिलां. वैगी वय, आनी ह्या कार्याक वेळार तुमी हांगासर हजर जाल्यात तुमकां सुमेस्तांय की हांव घरच्या वडिलांतर्फेन मोगासो येवकार मागता. आमचे मदें आसात फिरगज विगार, मानादीक बाप जेराल्ड डिसोजा फादर तुमकांय, तशेंच उपिनंगडी फिरगजेचे आदले पाद्राप आमच्या मदें आसात फादर आबेल लोबो तुमकांय, आनी वाड्याची गुरकार आसा शार्लेट वेगस. तुमकां सुमेस्तांय की कुटुंबाच्या तर्फेन हांव मोगासो आनी गौरवाचो स्वागत मागता. मोगाचे न्हू वेळ कळनासतना आमी पळयता हांगासर भोव अपुरबायचें घर आमच्या मुखार उबें आसा. ब्रॅक्स केल्या कुटुंबाच्यांनी सबार तेंपातावन पळयल्लें तें सपन आज जारी जालां आनी अपुरबायचें घर हांगासर उबें आसा आनी ताका तांणी ब्रॅक्स विल्ला म्हणलें सोबीत नांव दिलां. आनी हो संतोश, हो संभ्रम आमच्या सुमेस्तां सांगाता वांटून घेवच्याक ती कुटुंबां बराबर आयतीं जाल्यान. तर मोगाचे न्हू तोंडार इल्लेशो आमी हांसो दिवया. आमच्या ताळ्यांच्या आवाजान कुटुंबाक आमी हांगासर मुखार स्वागत करया. ओके, कशें दिसतात? सोबीत दिसतात नंगी. मस्त दिसांतान ती टेन्शनार आशिल्ली घर बांदून आसा म्हूण कोणाय की ते टेन्शन आसतात, आज ती खुशेन दिसतात. तांच्या तोंडार सोबीत हांसो आसात. वय आमच्या जोखीमांकलाक पळया कशें दिसता. आज येताना वेलकम वेलकम म्हणून खुशेन ताणें आमकां सोमेस्तांक वेलकम केलें नंगी. तेंत रावून आसलो पुराय की ताणें हाय सांगला. वयगी तुमी मोगान आपोवणें दिल्लें सगळीं हांगासर येवन पावल्यांत. तांकां एक बरें करून हाय सांगतात गी. आंटी हाय सांगना खंय तुमकां, तुमचे हाय पावना तांकां, सगळ्यांक हाय म्हणटात गी. वय, व्हेरी गुड. बरें करून तांणी मोगान आमकां सुमेस्तांक आपोवणें दिलां. परत एक पटी तुमकां ह्या कुटुंबाचे तर्फेन हांव मोगासो येवकार मागता. सबार दिसांतावन तुमी पळयल्लें सपन आज हांगासर तुमच्या दोळ्या मुखार आसा. वयगी जायती मिनात तुमी काडल्या. वय, आनी हे घरचें उक्तावण करच्याक खंडीत जावन आमी तुमी सगळ्या राखोन आसा. वय, सोबीत पींत हांगासर बांदलां आनी भोव अपुरबायेन तुमी राखोन आसात घरचें उक्तावण करच्याक. तर आतां हांव विनंती करता, सांगत हांव तुमी मेळचे. वय, ब्रॅक्स केल्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर आसची ती कातर तुमच्या हातींक तुमी घेवचें आनी पींत कातर घराचें उक्तावण कर घरा भितर सरच्याक. मोगाचे न्हू घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया. आनी घरची येजमान मानेस्तेन ग्रेसी डिसेल्वा हांव विनंती करता तुमी सांगाता मेळून तो दिवो हांगासर पेटोवचो. बळिना मनशाच्या अवस्थेक एका घराची गरज सांबाळ्या मेहर सरा. घर केवळ बांदप न्ही, बगार एक कुटुंबाच्या अवस्थेक आनी कुटुंबाच्या जिविताक आधार. आज आमी नवें घर आशिर्वाद करतना ह्या कुटुंबाच्या सदस्यांक देवाक अर्घ दिवया आनी घरांत वस्ती करूंक आसच्या सर्व सदस्यांचो देवा लागीं मागया. हर एककडे मोचाचे वेताचे सोम्या तुका हांव देन वाजता. भक्तन घेता गांव संतोसाचे सोम्या तुका म्हणटा. हर एक म्हज्या सुख संतोसात सोम्या तो सोसाका सोदता. हर एक मोच्या कष्टाने दुखान
सम्या तुझो आदार मागता हरियकडे मोचाचे बेताचे सम्या तुका वाचता भक्तन घेता गाव संतोषाचे सम्या तुका वळता आमच्या सेवे जेजू क्रिस्ताचे कृपाल शांती तुमचे सगळ्या सो देवाचे उतर आमच्या कुटुंबाक सुदास आधार आमच्या घराचो दिवो ते खातीर आतां आमी देवाचे उतर आयकुया. जेजू आनी जॅक्यू तो एरिकोन भितरसर शहरांतल्यान चलोन वेतालो. थंय जॅक्यू नांवाचो एकलो सुंकागराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीक आशेतालो, पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे किटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो, कित्याक जेजू तेन्यान वेसो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जॅक्यवा बेगीन सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावूंक जाय. जॅक्यू सरारा देंवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजू स्वागत दिलो. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सेरो जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जॅक्यू सकटा उजेर उबो रावन म्हणालो, पळय सम्या, म्हजे अस्तीन तो अर्दवंटो हांव दुर्बळ्या वणटा आनी कोणाक कांय लुकसाण केलां जाल्यार 4 वंट्यांनी ताका हांव पाटी दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घरांत बाच्यावी आयल्या, कित्याक होय हाब्रामाचो पूत. इजाकी मनशां सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाच्या करूंक म्हूण आयला. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराचेर बाप आबेल याड दिता. मोगाच्यानो देवाच्या उतरांत जाकेवान जेजूक पळोवंक आशिल्ले घडीत आनी ताचे उपरांत जेजून जाकेवाच्या जिणेंत केल्ली ती विस्मिता ह्या पासोक जाकेवान दिल्लो संपूर्ण सहकार हे सगळे आमी पळयले आनी हे सगळे एका घरा भितर ह्या घरा भोवारी जाल्ले आमी पळयता. आनी वर्तेक आजापूच जाकेवाच्या जिणेंत घडले, कित्याक हाच्या पयले जाकेव म्हळ्यार लोकांक वळख तो एक व्हडलो पातकी, तो पयसो कामचो मनीस, कोणाच्या मांड्या मारचो मनीस आनी तो बरो न्ही. ते जाल्यार सांगाता जेवतले पातकी, ते जाल्यार सांगाता बरें आनी बरसोंक साथ दिना असले पुरो विशय जाक्या विशयान आसले जाल्यार हो जाकेव ताच्या काळजांत जेजूक देवाक जागो आसलो आनी जेजू तें एका रितीचे देवाचे रूप ताणें देखलेले. देखून देवान म्हाका पळोवंक फावो न्हय, कित्याक हांव पातकी सकडा तशें म्हणटात, पूण हांवें देवाक पळयचें, हांवें देवाच्या मनशाक पळयचें म्हणले आशा दवरून तो लिपोवन बसलो रुखार. पूण इतले ताणें प्रयत्न केल्ले तितलेच आनी सडी ताच्या जेजू थंयसर करता. तो लिपोवन बसलो जाल्यार जेजू ताणें पाशार जाता आसतना पळयता, जाके वळखी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येसय. देखून पळोवनी सोडलें गे आनी आतां कालें करचें म्हूण तो भियेल्लो. पूण ताचे उपरांत जेजू मुखार येता आसतना बेन सगळें ताचें पयस जालें आनी घरा येवन रावचें म्हणटा इतली खुशी जाली. आनी जेजू येता म्हूण सांगून थंयसर कितलें व्हडलें जेवण ताणें केलें, कितले पुरो इश्टांक आपयले, ताचे इश्ट पुरो पातकी म्हणून लेखलेले जाल्यार बेना. देखून हांवें जेजूक पळयचें आनी पळयलें बरी म्हज्या फ्रेंड्सांनी जेजूक पळयचें. देखून ह्या आमच्या घरांत असलें एक वातावरण आसचें हें जाकेवान चिंतलें. आनी घरा पावल्यांत तें जेवण जेवल्लेंच लोक आनी की उलयतालो, तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला, तो पातक्या सांगाता जेवता, हो एक मेस्त्री गी, हो एक गुरू गी, असले पुरा थंय तावन परिवर्गाचे तसले मनीस उलय लागले. पूण जाकेवाक खंयचीच फिकीर ना. तो ताच्या इश्टा सांगता, जेजू सांगता संतोष पावतालो आनी जेजू लागीं तो सगळ्या मुखार सांगता, जेजू हांवें लुकसाण केलां म्हणटात, वयला कितेंय लुकसाण केल्लें आसल्यार 4 वांट्यानी हांव पाटी दिता आनी बक्षितां तशें करता अशें करता. ही सगळी बदलावण त्या घरा भितर आयिल्ली कशी, जेजूक थंयसर आपयलेल्यान, जेजू थंयसर हजर आसलेल्यान आनी जेजूच्या चिंतपाक हाचेय चिंताप मेळयल्ल्यान आनी जेजूक पयलो जागो दिल्ल्यान. तर आज हे ब्रॅक्स बिल्ला नवें घर आज हे दोळस उद्घाटन जालां. हांगासर मागण्या विधी चलता, थोड्याच मिनटांनी हाचें आशिर्वाचन जाता. म्हणजे देवाक अधिकृत रितीन ह्या जाका मुखांतर हांगासर आपोवचे घडीत हांगासर चलता आसतना भितर आयिल्ल्या जेजूक कशें जाकेवान सुदारशिल्लें की जशें ह्या कुटुंबान जी येतल्या त्या गायनी आनी जाणां सर्तीक जाता आसतना आनी सगळ्यांनी
मेळून जेजूक सुदारसूंचे म्हळ्यार जेजूक पयलो जागो दिवंक आसा आनी जेजू बरी पाताक नातलेले जिवीत सारूंक आसा जेजू बरी सगळ्यांक पातक्यांकी बऱ्यांकी शेजाऱ्यांकी पयसल्यांकी इश्टांकी बरें म्हण लागनातल्या सगळ्यांक हांगासर एका रितीचो येवकार मेळोवंक आसा कित्याक आमच्या सोम्यान तशें केलां देखून सोम्यान केल्लें बरी करूंक सोमी घरांत प्रवेश जाता आसतना आपोवन दिता आनी असलें एक स्वपान असलें एक देवाचें उतर ह्या घरांत कुटुंबाजीनी सरता आसतना ह्या घरच्यांक साथ दी जावं दी आनी जाव केव्हाक मेळ्ळलो लाभलेलो तो संतोष ह्या घरांत जियेतल्या हर एकल्याक लाभोवन दी म्हण सांगून आमी ह्या आशिर्वादाच्या वेळी मागुया. देवाच्या उतरांचो संदेश आमी आयकलो तो संदेश घरांत सदांच ज्वाळ जावंक आनी जे पान पोशण जेवचे खातीर आनी प्रयत्न करता आसतना समेसस आदार गरजेचो आनी त्या खातीर आतां आमी पावताची प्रार्थना आतां आमच्या सर्गीच्या बापा समोर दवरया. मोगळा बापा पोय सभेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाचें महत्व उखलून दवरिशें तुजे लागीं मागता बापा आमचे प्रार्थना आयक. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगळ बापा आज नवें घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां घाल आनी तांकां अनवरांतली पिडेशिडेंतली निवार म्हूण तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा हें घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां यशस्वी दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबांतल्या देवादीन चल्ल्या सर्व संद्यांक ससन विशेव दी म्हूण मागता. मोगाळा बापा आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पासत वावरूंक आमकां बरें बोंड दी म्हूण मागता. ह्या घरच्या खातीर आनी हेर इराद्या खातीर एक घडी बावन सोंपया आमची मागणी मेटोवया. बाबा गांव सर्गीचे बापा हे आमचे सर मागणी तुजे मुखार दवरल्यात. जे पुतान संवसार येता आसतना एक घराणें विसलें आनी घरांत जियेलो शेवटीच्या मिसांव आनी ताचें शिकोण आमच्या कुटुंबा खातीर दिल्ली जावन आसा. ती शिकोण ह्या घरांत जियोक पाळोवंक प्रयत्न करता आसतना तांकां तूं आशिर्वाद कर बेसावा घाल. आज ताणें उसारलेली आनी आमची उसारती जायती बोगळां आनी मागणी तूं स्विकार कर आनी आमकां आपय तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्त आमच्या सगळ्या बरे फात सगळ्याचे नवे आमचो आदार सर्वस्पर तुमचे सवे आसो. प्रार्थया मकळा बाप्पा आमच्या रस्तारा तूं आमकां आमच्या घरचारी पावताय ह्या नव्या घराचेर आनी ह्या घरांत वस्ती करच्या सर सद्याचेर जो आशिर्वाद घाल. तुज्या कृपेच्या देण्यात ताका पवित्र कर आनी तुज्या ज्या पाळोर एक दीस तुवें ताका तयार केल्ल्या निवासांत सुख भोगूंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सगळ्या वरवीं. देखले हांवें उदाक देवाळाच्या उजव्या तावन वाळोवन येवचें आनी कोणा सरशी येवन तें उदाक पावले ते सोमे आनी जय जय सर्वेस्पर जय जय जरी अत्रेता मोजो लालेता ये देखले हांवें उदाक देवाळाच्या उजव्या तावन वाळोवन येवचें आनी कोणा सरशी उदाक पावले ते सोमेस बचाव जाले आनी ते म्हणाले सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पर जय जय. Servesport same asso salva Deus papo ali puto ali pavitratmo ekarache amasarpache आशीर्वाद करो. आमेन.
जॉयसन तुजे कडेन म्हाका एक सवाल आसा. ओके, कितल्या तेंपात हांव हे घर बांदूंक तुमी सुरवात केलें? 1.5 years जालें ऑलमोस्ट. 1.5 years जालें ऑलमोस्ट. 1.5 yearaंत हें घर कंप्लीट जालें. ओके, तुज्या विश लिस्टांत आसलें एक विश फुलफील जालें नेंगी, टिक मार्क आयलें. सो नेक्स्ट कालें प्लॅन तुजें? नेक्स्ट आतां आनी प्लॅन करून आतां हें जालें न्ही सद्या. कालें प्लॅन तुमी कितें म्हणटात? काजर तशें म्हणून हांवें सांगू ना, तांणी सांगलें. ओके, नेक्स्ट जेसनाच्या विश लिस्टांत आसचें काजर म्हूण सांगता आसात. कितेंय जावं तुका आनी तुज्या कुटुंबाचांक सर बरें मागता. मोगासनो आमी मंगळूरकरां सबार रिती रिवाज पळटाव. आज घरच्या उक्तावनाच्या संदर्भी हांगासर सबार हो जी हांगासर आसात फळ वस्तू आसात ते सकड आमी घेवन घर भरचें कार्य आमी हांगासर मुखार व्हरता. हांव विनंती करता घरचीं कारभारी, बाप्पू, मावशी, माम, मामयो, काजिन्स सकट तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी हांगासर आसच्यो फळ वस्तू तुमच्या हातांनी तुमी घेवचें आनी घराच्या भितर व्हरून तें घर भरच्याक. मनीस जोखीम ब्रॅक मोडो घरच्या भितर मोगाचनो गट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया. परत एक फावटी उल्हास तांकां पाठोवया. ह्या घरांत सदांच हें घर आनी 100 वंट्यांनी बरोवन दी.
देवाच्यानी बरें मागचें एका कार्याचेर बरी भलायकी मागचें एक भोव अपूर्बायची रिवाज जावन आसा वय आज ब्रॅक्स केल्या कुटुंबाच्या कारभार्यांनी एका निपुण व्यक्तीक तांणी विंचून काडलें आसा आनी तांची वळख हांवें तुमकां करनुचाक हांव व्हरतो संतोश पावता. आमच्या मदें आसात मानेस्त जेरोम ब्रॅक्स आसात गी येस आमच्या मदें आसात. एक घडी तुमी उबे रावचें. गांवांत ह्याच बारयाचे ते जावन आसात आनी ह्याच सान लॉरेन्स वाड्यांत ते वस्तीकरण आसात. प्रस्तुत अनुग्रह क्रेडिट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचे उपाध्यक्ष जावन तशेंच नवचेतना रैतोत्पादक कंपनी ताचे बोर्ड ऑफ डिरेक्टर जावन ते सेवा दिवन आसात. कुटुंबाक मस्त लक्षले जावन आसात. इतले मात्र न्ही आसतना इगर्जेंत जावन दी हेर संघ संस्थांनी जावन दी तांचे एत्तिदाकाय म्हणटात पळय तशें. तर मोगाचनो आमच्या तोंडाच्या हास्कुऱ्या तोंड्यान गौरवसो स्वागत आमी दिव्या मानेस्त जेरोम ब्रॅक्स तुमकां. मोगाचनो हें नांव आयकत आसतनाच म्हाका कितेंगी एक तर म्हज्या कुडींत कितेंगी एक उल्हास उर्बा भोगता. आमच्या ब्रॅक्स सांगेलांचें नांव उखलून धरचें तसलें एक सोबीत सुंदर अपूर्बायेचें घर घर म्हणचें भितर पळयतना रावळेर म्हणचें म्हणून म्हाका बगना कळना. रावळेर म्हळ्यार सूख जावची ना कोण ना. एक सोबीत घर ब्रॅक्स विल्ला आज हांगा उबें जालां. ह्या संदर्भार हांव आमचो दट्टू आकार्याचो कारभारी हांगा आशिल्ल्या तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन पयल्यान पयलें हांव तांकां अभिनंदन पटयतां. ह्या संभ्रमांत हजर आशिल्ल्या मनादीक विगार बापानो आदल्या विगार बापानो कुटुंबाच्या सैऱ्यानो हांगा आशिल्ल्या समाजाच्या गण्य व्यक्तीनो तुमच्या सभारांच्या तर्फेन ही जबाबदारी आज म्हाका दिल्या ती जाता तितल्या बरें करून हांव ती निर्वहन करूंक हांव प्रयत्न करतां. मोगाचनो ह्या घरच्या विशयांत हांवें कांय सांगचें म्हणली गरज ना. कित्याक म्हूण सांगल्यार हें घर तुमी आयल्यात जें कितें आसा तुमकां दिसता तुमी तें पळयतात. पूण ह्या घरच्या फाटल्यान इल्ले इतिहास आसा. ह्या जाग्याच्या फाटल्यान इल्लेशे इतिहास आसा. तुमी नवीन जर आसात तर तें सांगचें जोगतें म्हूण म्हाका भोगता. देखून हांव तें सांगूंक खुशी व्हरतां. मोगाचनो सरीसुमार कितलीं वर्सां म्हाका एग्जॅक्ट गोत्तू ना. हांव चिंता 60-70 वर्सां पयलें जावंक पुरो म्हजो बाप्पू देवादीन जोसेफ ब्रॅक्स तो बन्नेंगळांत ताचो जल्म तरी तो ह्या गांवाक येवन ताचें कारभारपण सुरू केलें म्हूण हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. कारभारपण म्हणलें कित्याक तें सोबदां उपेग दिसता म्हळ्यार कारभारपण म्हणलें ताच्या रक्ताच्या खना म्हणटात पळय ताच्या हर एका रक्ताच्या खनांनी तें भरून गेल्लें. पाद्र्या बानू तुमी दोगी आसा तुमकां गोत्त आसा एका संदर्भार पयलींच्या काळार वर्गदार म्हणचें एक आसलें म्हूण सांगल्यार तें आमकां न्ही. सामान्य जावन तें व्हडल्या व्हडल्या बनक्यांक जैनांक नाल्यार तांच्या ह्या ब्राह्मणांक तें तांची एक आस्त म्हणले बरी ते आसताले. आनी असल्या संदर्भार बन्नेंगळांत हांव हांगा येवन ताचें कारभारपण सुरू केल्लो बाप्पू सरीसुमार 30 एकराचेगी वयर सुवात ताणें करून एक वर्गदार जावन 7-8 वकलाच्यांक ताणें सांगाता दवरून हांगाचें हें कारभारपण केलां म्हळ्यार निजायकी ह्या संदर्भार ताका एक तो आज नांतल्यार ताका एक सॅल्यूट मारूंक हांव खुशी व्हरतां. आनी ताका मावशेची खबर हांव मागीर काडटा. आनी असल्या संदर्भार ताका देवान 8 जाणां भुरग्यांचें देणें फावो केल्लें. आनी त्या 8 जाणां पैकी दुसरो चिरको जावन भुरग्यां पैकी कितलो बाय तो 4थो भुरग्यां पैकी तो 5वो चिरक्यां पैकी तो दुसरो जावन ताणें जल्म घेतलो. चिरक्यांत पयलो जावन ताणें जल्म घेतलो. 8 भुरग्यां कडेन म्हजे बाप्पू कितलो मोग आसलो गिन्नेना. पूण मलगोडो पूत म्हळ्यार ताची जिवाची गांठ जावन आसली. गोवाक आनी बायलेक बाप्पू आनी मावशेक ताचें नांव ताका जोकीम ब्रॅक्स म्हूण दिल्लें. पूण तूं ह्या सगळ्या सुत्तुरांत जोकीम ब्रॅक्स इल्लो म्हळ्यार कोणागय कळना. कित्याक तें ताचें अनुवर्तना म्हाका म्हणटात पळय बापायन दिल्लें तें मोगाचें आप्पू म्हणलें नांव सगळें प्रचलीत जालें.
अप्पण्णा म्हळ्यार येणे तुम्ही सगळ्यांनी ऐकला अप्पण्णा इल्लो म्हणून सांगल्यार तुमकां हांगा दाखयतात हांगा आनी कितलेंय म्हूण सांगल्यार ताका मोगान पळयलें म्हूण सांगल्यार त्या कालार इगर जेसकालोक तो येताना थोड्यांक जेवणाक गत नासली आनी थोड्यांनी बुती व्हरची आसली आनी त्या संदर्भार म्हज्या बापून ताका हॉटेलांत जेवची वेवस्था केल्ली म्हयन्या हेटे पयशे दिवचे ताणें वचून कितें जाय तुवें कायजे पुता म्हणून तितलो मोग त्या पुता वयर अनफॉर्च्युनेटली ताका ताच्या ल्हान प्रायर 50 वर्सां प्रायरच ताका तो पिडेक वळख जालो आनी संपूर्ण ताचें तें खरबारपण आपल्या पुताक ताणें सोडून दिलें आनी बापायचें तेंत रक्त असो गूण त्या पुताक आयलें म्हूण सांगच्यांत कांय दुबाव ना पळया त्या ल्हान प्रायर तांणी केल्लीं कारबारां दट्टो हे तुज्या कारबारपणार ल्हान हें घर बांदलें तें व्हडलें त्या कालार व्हडलें घर कितली प्राय तुका त्या वेळार एक 18-20 वर्सां प्राय जायत की 23 वर्सांत तें घर हाणें बांदलें जालें गे ताचे उपरांत तो गांवांत इतलो मोगाळी मैपासी मनीस गे तो आतां पंचायत अध्यक्ष ताच्या गे पयलें मंडल प्रधान आनी ताच्या गे पयलें चेअरमॅन म्हणटाले आनी त्या ल्हान प्रायर तो चेअरमॅन जावंक पावलो ह्या ग्रामाचो चेअरमॅन जावंक पावलो म्हूण सांगून भारी हांव संतोश पावता कितलीं वर्सां प्राय तुका ते सादारण चेअरमॅन जाताना कितली जाले 25 वर्सां भितर रंगाचो चेअरमॅन तो आनी ताचे उपरांत 2 अवधीक आमच्या CA बँकाचो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी ताचे उपरांत सरकारांत हांव नामनिर्देशन जाल्लो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कित्याक म्हूण सांगल्यार आमचो माजी MLA दिवंगत वसंत बंगेर असो अत्यंत आप्तर बाळगा म्हणटात तातूंत एकलो आमचो आपुदट्टू म्हूण सांगूंक हांव भोव संतोश पावता आमच्या गांवांत खंयचेंय एक नाटक जावंक पुरो युवक मंडळाचो त्या खाला ल्हान प्राय युवक मंडळाचो अध्यक्ष आनी तो युवक मंडळाचो अध्यक्ष जावन आसतना तांणी केल्लीं कारबारां कितलीं जायत भोवशा आमच्या युवक मंडळ बरें एक बिल्डींग बांदलें आनी थोड्या तेंबा पयऱ्यांत म्हणसरी थंय एक जेजूची इमाज आसली जेजूची 2 इमाज आसली एक हिंदवांची आनी एक क्रिस्तांवांची जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज आसली ते ताच्या मुखेलपणाक तेणें प्रतिश्ठापन केल्ली ती मुखेली हांगा क्रिस्तांवांच्या मदें तो तितलो एक पावरफूल जावंक तो येलो आनी मोगाच्या न्हू ताच्या उपरांत ताची भलायकी इल्लीशी तें आमचें दुरादृश्टी म्हणून गुंतना हांव आज सांगूंक अशें येता भोवशा तो ताच्या त्या मदल्या प्रायर तो भलायकी ताची बरी आसा जाल्यार तो आज खंय पावतो गे हांव नेना आज खंय पावता हांव गुंतना कित्याक म्हूण सांगल्यार इतलो ताका लोकां वयर इतले एक बरो संबंद आसलो गे आमच्या तालुकांतच एक व्हडलो जननायक जातो म्हूण हांव सांगूंक खुशी करता हे खंडीत जावन हें न्ही पोटी न्ही अतिशयोक्ती म्हणटात न्ही पूण कितें म्हूण सांगचें भोवशा आमच्या कुटुंबाच्या बागनांगी कालेंगी गुंतना एक लिडरशीप आमचे तावन सुकोवन गेलें म्हूण सांगूंक हांव इल्लेशें दूख पावता तरी देवान तसो हात सोडूंक ना देवान हात सोडूंक ना आनी आज तुमी बारयाच्या CA बँकांत पळयल्यार नंबर 1 शेअर होल्डर तो नंबर 1 शेअर होल्डर तो अजुनी हांव परो सोसायटी गेलो अध्यक्ष लागीं मेळ्ळो हांवें सांगलें ಈ ಸರ್ತಿ ಅಣ್ಣೆ ಇಲ್ಲು ಕಟ್ಟಿ ಒಂತೆ ಕೊಣತ್ತೆ ರಾದ ಅಣ್ಣ ಅವಳೆ ತಾಕ ತೊಮ್ಮನಲ್ಲ ಈರು ಮಂಟಪಂದೆ ಉಲ್ಲೆ ₹1 ಮುಟ್ಟುದು ಜಾರು ಪಿರಾವಣತ್ತು ಬಾಡ್ದೇರು ಅವು ಆರೆ ಲೆಕ್ಕಣ ಇಂಚಿನ 4 ಇಲ್ಲು ಕಟ್ಟು ಬೇರೆ ಅರಮನಲು ओय यें सत मुखाच्यानो एक मनीस हांव सोड उलोवंक वचना जाता इतलें मोठ्यान सांगता एक मनीस इतलें पुरा कारभार चलयता तार कशें बापायचें तें रक्त असो गुणी वय आवय बापायक ताणें बरें पळयलें बेसामी वय तितलेंत पावता गे आमी चिंतलें पोरतान इतलें गे पावता गे पवित्र पुस्तकांत दळबरांचो सर्वेस्पर म्हणटा जो कोण कलतो जाता ताका हांव वर्तो करतलो जो कोण हंकारान मस्तिता ताका हांव पांया पोंदा घालून मस्तितलो आनी आज हें उतर आमच्या ब्रॅक्सा गेला कुटुंबांत सत जालें म्हूण सांगूंक हांव अर्दें बडोवन सांगूंक खुशी करता वय मोगाच्यानो ताचे व्यक्तित्वाचेर एटी नदर घाल्यार मातू कडिमे ಕೆಲಸ ಜಾಸ್ತಿ ಮುಳ್ಳೆ एक नान नुडी आसा जाल्यार ते आमच्या आप्पूदट्टू करेक्ट बोलता ताणें तुमी पळयलां ताणें सड्ड उलोवचें खंय उलयना अत्यंत अति बुदवंत मनीस मस्त बुदवंत मनीस आनी ताचें काम मात्र आतां हांगा 8 जाणां भाऊ भयणी आसात हांव तुमच्या लागीं विचारता एक दीस येल्लू बायन मलगडेन म्हजे कडेन सांगलें म्हाका उड आसा येस सर न्हू तुवें सांगजें आपूण एक दीस म्हाका फाटीं उरलेलो ना हांवें ताका गाळी आसोंक पुरो कितलें कालें गाळी दिवंक पुरो एक दीस म्हाका त्या
म्हज्या भावान म्हाका फाटीं उलयलें ना म्हणून तुज्या दोळ्यांतल्यान दुखां पाजरलें हांवें पळयलें. येस सर नो येस. ताच्या गे आसा ताची धाकटी भयण हांगा कितूबाई आसना लिनाबाई आसा. लिनाबाई आं तुका तो धाकटो भाव तुका केदाळे म्हणी फाटीं उलोवन तुजी लढाय केल्ली आसा गिताने ना. ओके आमचे तावन ओडांक आमी मान दिता करेक्ट. आमचे तावन ल्हानांक मान दिजे म्हण आसा. हांगा लुसी बाय आसा जस्सी बाय आसा. तुमच्याक तो तुमी ताका ल्हान तुमकां केदाळे म्हणटा ताणें पुरपुरलें जोर केल्लें आसा तुमी. हांवें म्हज्या ना म्हळ्यार हांव ओपण कितें हांवें आयकलां ताका कितलेशे फावटी पुरपुरला तुमी कितले फावटी जोर केलां जाल्यार एक फावटी ल्हाना भयणीक ताणें जोर केल्लें ना उलयल्लें ना. तुमी गांवांत सगळ्यांनी वचून विचारा अप्पण्णे निकले येत लढाई मालतलेर निकले येत नेरतेर म्हण विचारा. जर तर एका मनशान लढाई केल्या म्हूण सांगल्यार तुमी सांगल्ले बरी हांव आयकतां. हें कित्या म्हूण सांगलें म्हळ्यार हांवें हें उलोवणें बेश्टें जाय नजो. अरी एका गडिता फाटल्यान एक लिसांव आसा म्हणटात. हे आमकां एक लिसांव जावच्या खातीर हांव म्हणटा. आमकां वर्तें जावंक री एकल्या की मोगाच्या मोन आसा मोगाचें न्हू. आमकां कुटुंबांत वर्तें जायजें शेजारा वर्तें जायजें गांवांत वर्तें जायजें. पूण वर्तें जायजें जाल्यार ताच्या फाटल्यान आसा तें जावन आसा कलतेपण. जो कोण कलतो जाता ताका हांव वर्तो करतलो हें जावन आसा देवाचें उतर. दट्टो तूं जर तर आज वर्तो जाय जाल्यार ताका तुजें कलतेपणाचें शेगून असो तो गुणून तूं म्हूण हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. मोगाचें न्हू ह्या संदर्भार हांव उगडास काडटां म्हज्या देवादीन मौशेचो. भोवशा तिसो आज उगडास काडना जाल्यार हांव चुकीदार जायन कोणना. तिणें आज आस जें आसलें तो संभ्रम तो दळबार विंगडत जावन आसतो. भोवशा तें बाग आमकां नांग कोणना म्हणलें दूख म्हाका भोगता. कित्याक म्हूण सांगल्यार मोगाचें एक उतर आसा. खंयचें उतर म्हणी फोटी जायत खंय भुरग्यां खातीर आवयचें मागणें केदाळाय निर्फळ जायना खंय. हें उतर सत जालें आमच्या जोखीमातय. तो भलायकी नातल्या त्या टायमार आपल्या मोगाच्या पुता पोसो तिणें कितली वावंट काडल्या कितलें मागलां तें तिका मात्र गोत्तू. पयसिल्या मडेन तेन्ना हांवें पळयलां तें नोवेन जातलें तिणें आंगोण गेल्ली. म्हजो पूत जर तर बरो जाल्यार तर हांव सदां थंय वचून हांव थंय करतलें मागणें भेटयतलें म्हणून. आनी त्या वेळार वेहीकल नातलें हांगात हांव पयसिल्या 100 किलोमिटरच्या कल्लेर तितल्या तिणें पांय वाटेन थंय वचून थंय ताणूं मडेन त्यार वचून अरी एक दीस केल्लें मागणें आनी सो प्रतिपळू आज तूं ह्या हंताक पावोवंक कारण जालें म्हणून हांव सांगूंक खुशी व्हरतां. मोगाळ मौशे तूं आज आमचे मदें नाय पूण तुजो उगडास आमचे मदें आसा. सर्गार तावून तूं हें पुरो हो संभ्रम पळयतलें म्हणली आमची आशा. तुवें तुज्या मागण्याचो फळ जावन इतलो बरो समारंभ आमकां फावो जाला मौशे. आनी मुखारी ह्या कुटुंबाच्यांक ह्या घरांक तूं मागन धाड म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. मोगाचें न्हू इतलें पुरो ताच्या घरा बऱ्या वशांत कलतेपणा वशांत सोंसणीकाय वशांत सांगलें. इल्लेशें दोन कशें जेवणाच्या सांगाता इल्लेशें आमशें आहलें बरें न्ही पण उलोवंक हांव प्रयत्न करतां. सगळ्यां कडेन धाडटू भारी घालतो भारी माग पूण मोजेडे खालेंगी गुत्तुना म्हाका. मोजेडे एकदम रॉंग खाले म्हूण म्हाका कळना. तुमकां खबर कशें इन्विटेशन दिलां ताणें येजे घरा येजे सुदारसून दिजे म्हणगे. म्हाका घरा आयिल्लें जावं ना तुल्लो कशें इन्विटेशन दिलें पूण म्हाका फोर मेळ्ळो. हळ्या घरा इन्विटेशन दिलां वय धाडटो. तुवें भलायकी म्हाका जे भलायकी हांवें तर म्हाका जी वय तुवें तर जाता जायना सांग. अरे देवा मत्ती पडून हें कालें हें धाडटो. हांवें सांग 2 नांवां सांगलीं आमच्या कुटुंबा भितर तांकां दुसऱ्यांक दिवचें बरें न्ही बरें बरें माणस तें पुरो म्हाका आयकता तुका जाता की जायना घेवन सांग. मागीर परत सांगलें 3रे फावटी लास्ट सांगलें न्ही उलोवंक जायना म्हूण न्ही धाडटो हांव उलयतां. म्हाका खालें वता गे हांवें थोडे उलयल्या वट्टार लांब उलोवन येता म्हाका थोडे आनी आमचें न्ही फंक्शन पाड जावचें नाका म्हणून. अळे सड्ड उलय नाका तुका इतलें ल्हानताना हांवें पळयलां तूं चड्डी घालनासतना बाप्पू उठयतलो आमगेर कोत्ताय ते दाळा तांडू इतलो लांब आसतना तुका पळयतां कितें घेता हांवें चड्डी घालताय घेवन विचारूं ना न्ही म्हाका तें एक देवार गा उलयता उलय सोडलें जाल्यार पळय हांव म्हणलो देखून आज उलोवंक हांव आयलो. कलेंगी म्हाका दोस्ता म्हज्या मतींतल्यान ताका कालेंगी म्हजे रागा गे म्हणून कित्या म्हूण सांगल्यार इतलें पोर दाबूड आसत रावडी सामंत म्हजे वयर खांडावटा खाले म्हणून म्हाका आयकतना कोणाडे तशें तो उलयना करिना. हाच्या पयलें एका घडीच जालां मस्त वर्सां पयलें तें तुमकां हांव सांगूंक खुशी व्हरतां.
मस्त वर्सां पयलीं आमच्या लिना बायेन घर बांदलें कितले वर्सां 31 वर्सां पयलीं एक घर बांदलाय ते दाळा ग्रानायट हाडूंक राजस्थानाक गेल्लो कोण ಒತ್ತು ನೇನೆ ತಾಚಿ ಉಸ್ತುವಾರಿ ಸಗಳಿ ಅಣೆಂತನೆ ತಾನೇ ತೈತಾನ ಗ್ರಾನೈಟ್ ಮಾತ್ರ ಆಡಲ್ಲೇನೆ ತುಕ ಗೊತ್ತು ಅನೇಕ ವಸ್ತು ಆಡ್ल्या ಗೊತ್ತಾಯ तुका तेने येद ओडले ताळवार आडल्या साहेबिणी त्या दीस गोत्ताय तुका आज सांगता 7 पोटीने येदी ओडले ताळवार आडल्या ती ताळवार हाडन एक दीस म्हाका दिली हाणें म्हाका दिली म्हाका भारी खुशी जालो हांव घरतान पयस सोर म्हण आयल्यार कांय कातर म्हणून दिली कोण ना म्हणून जालें दिली तुजे डासो न्ही म्हणून गेलो ಇಲ್ಲ ತೆಂಬ ಉಪರಾಂತ್ ಮಸ್ತು ತೆಂಬ ಉಪರಾಂತ್ ಆಮ್ಸೋ ಬಹುತೀಸ್ ತಟ್ಟು ಗೊರಾಯ್ಲು ಹಂಗ ತಾಣೆ ಬಹುತೀಸ್ ತಟ್ಟು ವಿಷಯ ತುಂಬ ಗೊತ್ತಾನೆ ತಕ ತೋಣೆ ಅಂದು ಪೋಳೆ ಇಲ್ಲೇ ಸಂಗಜ್ ಎತ್ತು ನಲ್ಲ ತಕ ಗೆಸ್ಟಿಗೆ ತಾನೆ ಕಿತ್ತೆ ಪೋಳೆ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಸಂಗಜ್ ಎತ್ತು ತಕ ಇಷ್ಟು ಇಶಿನಿಗೆಲ್ಲ ಈಗ ಅಲ್ರೇ ಮಣ ಜೀವಿಸಾರ್ನೆ ಈ ತಾಲು वरून मग काय ಗೊತ್ತಾ तू ಹೆಂಗದ ಆಡಲಿ आम्ही आडलीने ही राजस्थानाची कंची जाऊन तुझ्या इथली लांबाणे वय ही कोणी आडली म्हाका पक्का कान जालें हांवें दट्टून दिल्ली म्हणच्या बदलाक हांवें म्हज्या इश्टान दिल्ली म्हळ्यार हांवें नाही तो डायरेक्ट उलयता नाही ही इश्ट हाडून दिल्ली तूं सांग हांव इश्ट म्हणो ना कितें धाडटो म्हणटा माय रे तुका ही जेवडली तारवल घरा दवरे तुका पोलीस सोडटा रे पळयल्यार तुका पुत्ता तुका तालवारी सोमेत तुका पोलीस स्टेशनाक व्हरून बोळ्ळी मगडे रवडी सम मारत्या म्हूण तुका तपाय हातान धरले तकली म्हूण सो तुका पोपावन तुका हें करना ते रे तूं मोर ताल्या मोर म्हाका गोत सांगून तो सुद्दां गेलो म्हाका कितें आयकून संवसाराक तक्षण म्हाका येवन ताप आनी पुरो सुरू जावन सकाळीं सांजे म्हण सोरी गॅस्टीक सोड जावन उण्यारी उणें 5 फावटी उदकाडे जालें म्हाका सगळी रात पोलिसांचें सोंपण पोलिसांनी म्हाका दावणचे हांवें म्हणलें कणयेंतल्यान पडचें खंयच्या बेरेंतल्यान पडचें धांवचें एकच काम सगळी रात म्हाका हें काम दुसरे दिसा उठोवन घालें गेलें म्हूण सांगल्यार पयलें म्हाका तांकाणा जाल्यार ही तालवार व्हरून आच्या आटयेच्या माळ्यार आच्या इड्यांतली फोण दवरली खाल्याच्या इड्यांत बात्यानाच्या इड्यांतली फोण दवरली केदाळ पोलीस येतात गी म्हणून हांव चिंता आका हांवें खालेंगी रागान म्हाका सोय आसा रागान रप्पा सांगून सोय तो उरलेना रागान आका खालेंगी हांवें रप्पा सांगून सोडलां देखून म्हजे वयर फाटी रिवेंज काडूच्या बदला शिकयता पुता तुका म्हणून चिंतून आनी तालवार म्हाका दिवून हांवें म्हाका पोलिसांनी धरिजे म्हाका व्हरिजे सोबीत म्हाका पपायजे आनी एक स्लेट म्हाका दिवून म्हजें नांव घालून पेपरार म्हजी फोटो येवून रावडिया बंदना म्हूण दुसरे दिसा पेपरार फोटो पळयजे म्हूण ताणें आयडिया चिंतली गी म्हूण म्हाका डावट आसा कितें जावं दी आज ताका एक अंतीम घालचे अळे दट्टो तुवें दिल्ली तालवार म्हाका आनी मुखार नाका ही तालवार जम्मा धाडटून व्हरजे कित्याक गोते जम्मा धाडटूक तूं व्हरजे म्हूण सांगचें हांवें तुवें पोर म्हणलें न्ही लिना आतां खंडावट्या खालें रिटायर्ड जाल्ले भयंकर पिरी उलयता रे कालिंगरच्यान गोत्र म्हूण देखून तालवार तूं ती व्हरू पिरी उलयल्ले कुडले तालवार उखलून दाखय तुका तूं व्हरना जाल्यार हांव लुकास बावजीक ती दिता कित्याक लुकास बावजीन सांगलां केदाळा पडल्यार रिटायर्ड जाल्ल्या उपरांत जेसी बायन ताका सांगचें न्ही ये मंगा म्हणचें न्ही वय न्ही करेक्ट न्ही उलयल्ल्या उतरां सांगचें न्ही ये मंगा म्हणून देखून लुकास बावजी तूं तालवार व्हरू आनी मुखार मंगा म्हणटना तालवार उखलून धरचें तुवें देखून कालें करता तें मात्र येता उरलें खंयचेंय मुखलें शब्द भायर येणचो आळे मा ये मा वोस मा का मा जेव मा तितलेंच येता देखून तें उपकार करचें म्हाका तुका नाका तुमी तालवार ती व्हरजे मोगाचें न्हू तामाशेक थोडीं उतरां आमी थोडी फावटी उलयता कोणाक तें चड म्हूण दिसल्यार सोडून सोडा आनी अकरेक हांव चड उलयना अकरेक तुमच्या सर्वांच्या नांवी हांव बरें मागतां देव ह्या घराचेर धराळ मापांची बेसांवां घालून दी दट्टो तुका आनी वनयेक आनी जॉयसनाक देव बरी भलायकी ह्या घरांत फावो करून दी मुखल्या दिसांनी तुका एक बरी ह्या घराक शेगुणाची सून तो सरेस्पोर फावो करून दी आनी तुमकां त्या पुता सुने सांगता आनी उण्यार उणें तेगा नात्रांचे देणे तो सरेस्पोर फावो करून दी कित्याक तेगा म्हूण सांगल्यार एक तुज्या कांदार एक तुवें हातान दवरचें आनी एक वणयेन आंडी दवरून सदांनीच ह्या एस्टेटीन ह्या जाग्यार इल्लें वारें काणून नात्र सांगता तो सरेस्पोर देव तुका फावो करून दी म्हणून आशेवून सर्वांचे तर्फेन तुका बरें मागून ग्लास ना घेवन हांगा सर्वांचे तर्फेन तुका हांव हो ग्लास उबारून म्हणटा दट्टो तुमकां देव बरें करूं हजारच्या सुमेस्त तर्फेन बरें मागून बरी भलायकी मागल्या मानेस्त जेरोम ब्रॅक्स तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा मोगाचें न्हू आमचे मदें आसात विगर बाप फादर मानदीक बाप आबेल लोबो
हे घराचें काम सुरवात करतना ते उप्पेन अंगडीच्या फिरगजेंत विगार जावन सेवा दिल्लें आसा. ह्या कुटुंबाक मस्त लागशिल्लें जाल्ल्यान ह्या कुटुंबाक उद्देशून 2 उतरां उलोवंक ते आशेतात. तर मोगाचो न्हू घट्ट ताळयो आमी तांकां दिवया. फादर, हो वेळ तुमकां. मग फादर जेरी आणि नवें घर येदोळस बांदून उद्घाटन केल्ले घरचे संदे जोकीम ग्रेसी आणि जयसन आणि हांगासर ह्या कुटुंबाच्या मोगान आयिल्ल्या सर्वांनो तुमकां ह्या दिसाचे उल्हास हांव फाटयतां. भलायकी मागून जाल्या परतान खंडेसन हांव भलायकी मागना, पूण परतावन जयसन म्हणटा हे जे काले म्हणी बरें मागाचे सांगाचे म्हण सांगून देखून तितल्या खातीर मात्र हांव हांगासर आयला. मस्त सांगले जेरोम ब्रॅक्सान ह्या कुटुंबा विशयांत, तांच्या मालगाड्या विशयांत आनी कशें माया मोगान तांच्या भाव भयणीच्या मदगात आनी ह्या वाड्यान जावन दी ह्या हेर धर्माच्या लोकां मदें जिवन हांगासर बांदून हाडलां म्हण सांगून देखून हें म्हाका मस्त संतोश भोगता. आनी हें सगळें हांवें हांगासर 6 वर्सां विगार जावन आसतना पळयलां. पण्णाच्या रागल्याकांत नांत सर्वांच्या बरेपणाक हे कुटाम आसा. आनी म्हाका चड लागशिल्ल्यान वळखतालो जॉयसन, कित्याक म्हण सांगल्यार ते कोरोनाची एक 2.5 वर्सां आसली. त्या वेळार इल्लेशे तेणे गेटी उक्ते जाल्यार पुरो कळोवंक आनी बरो येतालो थंयसर शेटले आनी अशें म्हणटा आसतना तरणाटे पुरो ताका बारी लागगी चली आनी सकडा ताका लागगी. तो आल्यार आयसीयू मात इल्लोसो जीव बरोवन येतालो. हांव आसच्या वेळार तो अध्यक्ष जाल्लोय आसा. अशें म्हणटा आसतना ह्या तुमी येदोळीच उद्घाटन केल्ला ब्रॅक्सविल्ला ह्या घराक हांव तुमकां बरें मागता. बरें मागचें एका घरांत कितें जाय. आज हे घर पळयता आसतना म्हाका विशेश दिसले. 1.5 वर्सां पयले हांगासर ते पावसाळो सुरू जाता आसतना घराक फावंडेशन घाल्लें आनी त्या वेळार भायर वता आनी जोकी म्हण सांगिल्लें उद्घाटनाक तुमी तेजें नांव ह्या वर्सा वेसो म्हळें ना, ह्या वर्सा भितर जातलें, इल्लें लेट जाल्यार तुमी येजेच म्हण सांगून आनी तारीख दवरल्या सुरवेरस म्हाका हांगासर तांणी आपोवंक सुरवात केल्ली आसा. देखून घर पळयता आसतना मस्त आकर्शक दिसता. बरें सोबीत आसा, व्हडलें आसा. घरांत तेगान जाल्यार घर मस्त व्हड आसा म्हळ्यार ताच्या काळजान मस्त जागो आसा. सकडांक हांगासर आयल्यार रावंक तांकां जाय, सैऱ्या धैर्यानी कुटुंबादारांनी येवन करी जाय. खंडेसन असले चिंतना तांचे थंय आसात. देखून हे घर कशें आकर्शक दिसता की सगळें आकर्शण करता की तशें तुमच्या जिणेंतय तुमी ते गायनी ह्या घराचेर तुमी मोग दवरूं जाय. तुम्ही बांदला, तुम्ही खर्च घाला, खंडेसान भायल्यान बादाक जायना इतले बरें खंडेसान तुम्ही पळयतात. पूण घरान बरें पवित्र उर जाय जाल्यार घरा तुमी केदाळाय घरा ते कांय गांवांत आसता आसतना तेगान सांगाता म्हळ्यार दोगांनी मात्र आनी एक मनीस पयस आसल्यार फोणार म्हणी तो एक संबंध केदाळाय तो जिवाळ दवरी जाय. आनी तुमी एकामेकाच्या मोगान आकर्शीत जावन आसता आसतना तुमचे कुटुंबा जिवीत सगळ्यांक आकर्शीत जाता. पळया कितले बरें घर, जेजूक पातयोंचे घर, मोरयेमायक सांगात दिवचे घर आनी कुटुंबाचे मालगड्यान कितें बांदून हाडले आसा सर्वांक लागीं आसचे ते ह्या घरच्यांनी आतां सांबाळला. नवें घर बांदला, ह्या नव्या घरांत हुरूप सडला, कुटुंबाचो मोग सडला आनी आनीक आदलो भर्म सोडून आयला म्हणलें एक बगाप सगळ्यांत आयले जाल्यार तीच एक भलायकी तुमच्या घराक पावस जाता. आनी सकड तुमची योजना कितें आसा पुताचें काजार जावन दी आनी सकड योजना बऱ्यान जावन दीत. आनी देवाच्या नांवान तुमी सुरू केल्ले, देवाच्या नांवान कदाळे मुंदण व्हरूंक देवाक लागीं दवरून चलचें तसलें कुटाम आनी सर्वांक इगर्जेक वाड्याक आनी सर्वांक लागीं जावचे कुटाम तुमी सरात म्हूण सांगून हांगासर जमलेल्या सगळ्यांच्या नांवान तुमकां बरें मागता. विलपेच्या पदाचे 4 लायनी म्हाका उडास येतात ते सांगून त्या उतरान तुमकां बरें मागून म्हजी 2 उतरां आकर करता. आमचें घर, आमचें घर, आमचें घर, आमचें घर, आमचें घर, आमचें घर, आमचें घर हे मंदिर मोगाचें, मंदिर हे सौगां जाणांचे विश्वासान बांदलेले मायपासान भरलेले घर आमचे पाळणे मोगाचें. देव बरें करूं. मोगाच्या 2 उतरांनी बरें मागल्या. फादर तुमकांय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. मोगाच्या न्हू जेवणाक थोडो वेळ आसा देखून तुमकां भोव अपूर्बायचो नाच सादर करून इल्लेशें तुमकां एंटरटेन दिवच्याक हांगासर मुखार येता जॉयसनाचे काजीन सपना अँड टीम. कितेंगी सांगू काशेताय हात भाशेन सिग्नला करताय सणेला इऱ्या तांसोऱ्या तूं
क्यों हसो हसताय कुटान कितेंगी सांगू काशेताय हात भाषेन सिग्नला करताय तुका मुझे मोग जाला शे दिसता मुझे काळीज म्हाका ते सांगता काळजाची धडधड सरता तुका विसरून खावजेणी भोगता तुका मुझे मोग जाला शे दिसता मुझे काळीज म्हाका ते सांगता काळजाची धडधड सरता तुका विसरून खावजेणी भोगता You're my sunshine morning glow. You're my rhythm, my tempo. I'm the melody of piano forever. Our love will flow. डोळे मोडी नका म्हाका पळे नका पळयल्यारी तूं भुके नाका पयले पिये मोगा पियोन जिये मोगा फुडें रागार जायनाका Come, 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 do-do-do-do. Jum, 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 do-do-do-do. Come, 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 do-do-do-do. Jum, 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 do-do-do-do. मुझ्या कुडीर नदर चरयताय मुझ्या बेंगेंत रावोंक आशेताय मुझ्या दोळ्यांनी पळोवंक नशेताय वोंट वोंटांक मेळोवंक ताणेताय ना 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 मोगा किदेंच ना Gum, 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 do-da-do-do. Jum, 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 do-da-do-do. Gum, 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 do-da-do-do. Jum, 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 do-da-do-do. भोव अपूर्व सोना सदर केल्या सपना तुका देव बरें करूंक म्हणटा हांव विनंती करता वेलंकनी केटरर्स आमच्या मुखार आसा स्टार्टर्स आनी ड्रिंक्स तुमच्या मुखार एक ग्लास बियर घुडी थंडीत रे एक ग्लास बियर घुडीक थंडीत रे काळजातडी मार्चालाना फेण दीत रे घरचे काम पोंताक पावजे जाल्यार जायत्या जाणांनी आमकां सहकार दिल्लें आसा हेल्प केल्लें आसा तांकां हांव उपकार आठोवंक शेता म्हूण सांगून खंडीत जावन जॉयसेन हांव तुका अवकाश दितली तुवें हांगासर मुखार येवचें आनी तुज्या काळजान कितें सक्कड ती बोगनां आसात आनी कोणाक सक्कड उपकार आठोवंक आसा तुवें हांगासर मुखार येवचें आनी उपकार आठोवचें मोगाच्या न्हू ह्या कार्याक हांगासर जमल्या सर्वांक हांव बरो दीस मागता पयल्यान पयलो हो दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दिता आमी साबार वर्सांतून संपल्लें हें सोफन जारी करूंक आमकां आशिर्वाद दिल्ल्या देवाक आमच्या कुटुंबा बराबर अर्घां दिता आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर संद्यांक हांव सस्नाचो विशय मागता हें घर आशिर्वादीत कर आमच्या पासत मागलेले आमचे फिरगज विगार बाप फादर जेराल्ड डिसोजा बापांचो हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटा ह्या कार्याक हजार जावन आमकां देवाचो संदेश दिल्ल्या आनी आमकां बरें मागल्ल्या आनी ह्या घराचो बुन्याद फातर आशिर्वादीत केलेले आमचे पयल्यांचे विकार बाप फादर आबेल लोबो बापांचो हांव तांकां देव बरें करूंक म्हणटा हांगासर हजार आसल्या सर हांव देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या सर कुटुंबादारांक बाप्पा मावशेंक म्हज्या काजिन्सांक आनी सर म्हज्या कुटुंबाच्यांक आमच्या सर कामांत आमच्या हातांत हात दिवन सहकार दिवचे आमचे शेजारी जावन आसात मार्गरेट ब्रॅक्स हांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी हांव आतां उडास करता म्हज्या बापूचो जॉन ब्रॅक्साचो आनी तांकां हांव ससन विश्वर मागता
तशेंच आमचे शेजारी जावन आसात जॉन लोबो आनी कुटुंब तांकांय हांव तांचोय हांव उपकार बावडता. आनी ह्या कार्याक हजर जावन आमकां भलायकी मागले जावन आसात म्हजो बाप्पो जरोम ब्रॅक्स हांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आमच्या कुटुंबाक सर रितीन आदार दिल्ल्या आनी ह्या कार्याची मागणी विधी चलयल्ली जावन आसा आमच्या वाड्याचे गुरकान श्रीमती सालेट वेगस तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या सर वाड्याकारांक सैर्य धैर्य इश्टमांत्रांक आनी प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रिती सहकार दिल्ल्या सर्वांक हांव एका सुत्रान देव बरें करूंक म्हणटा. आमचें हें घर एक सोबीत रितीन उबो जायचें जाल्यार 7 जाणांचे आनी तो 7 जाणांचे वावर आसा. खंयचेंय आतां फस्ट आमी खंयचेंय घर आतां स्टार्ट करचें जाल्यार त्या घराक एक प्रॉपर प्लॅनिंग जावन दी ताचें डिजायन ताचें इंटिरियर म्हणून सांगून सुमार काम आसता. ताका आमकां आमच्या ह्या घराक एक प्रॉपर एक करेक्ट इंजिनियर म्हणून मेळ्ळो जावन आसा. आमच्याच लागशिल्लो आनी म्हजो फ्रेंडी मोडेन तरचो हॅलन डिसोजा आनी दयेकरन आतां हांगा एक घडी मुखार येवन आमच्या तावन एक मान स्विकार करचें म्हणून सांगून विनंती करता. ಈಗ ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ತೇನೆ. ಯಾಕೆಂತ ಹೇಳಿದ್ರೆ ಮುಂದೆ ಬರುವ ವ್ಯಕ್ತಿಯಾಗಿದ್ದ ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಇವರ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳುವುದಂತ ಹೇಳಿದರೆ ನಮ್ಮ ಈ ಮನೆ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡುವ ಒಂದೂವರೆ ವರ್ಷ ಆಯಿತು. ಅದರ ಮೊದಲು ನಾನು ನನ್ನ ಫ್ರೆಂಡಿನ ಮನೆಗೆ ಹೋಗುವಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಅವರ ಕೆಲಸ ನೋಡುವಾಗ ನನಗೆ ತುಂಬ ಇಷ್ಟ ಆಗಿ ನಾನು ನನ್ನ ಫ್ರೆಂಡ್ ಹತ್ರ ಕೇಳಿದ್ದೆ, ಇದು ಯಾರು ಕಟ್ಟಿಸಿದ್ದು, ಯಾರು ಇದರ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಅಂತೆಲ್ಲ ಅವ್ರು ಹೇಳಿತ್ತು. ಹಾಗೆ ಹೇಳುವಾಗ ನನಗೆ ಅವರ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಂಬರೆಲ್ಲ ಸಿಕ್ಕಿತ್ತು. ಹಾಗೆ ನಾನು ಅವರಿಗೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಿನ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿದೆ. ನಮ್ಮದೊಂದು ಆಲ್ರೆಡಿ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಉಂಟು, ಅಂದರೆ ಇವರು ಆಲ್ರೆಡಿ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ರು, ಬಟ್ ಅದು ಪ್ಲ್ಯಾನನ್ನು ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅದಕ್ಕೊಬ್ಬರು ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಬೇಕೇ. ಹಾಗಿರುವಾಗ ನಾನು ಅವರಿಗೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮರುದಿನ ಕಾಲ್ ಮಾಡುವಾಗ ಅವ್ರು ನಾನು ಇಷ್ಟೇ ಹೇಳಿದ್ದು, ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಒಂದು ಮನೆ ನೋಡಿದೆ ನೀವು ಕಟ್ಟಿದ್ದು, ನಮ್ಮದೊಂದು ಹೀಗೆ ಪ್ಲ್ಯಾನ್ ಇದೆ ಅಂತ ಮಾತ್ರ ಹೇಳಿದ್ದು. ಅವರು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ದಿನನೇ ಬಂದು ಇದನ್ನೆಲ್ಲ ನಾನೇ ಮಾಡ್ತೇನೆ, ನಿಮಗೇನು ಇದು ಟೆನ್ಷನ್ ಇಲ್ಲ, ಎಲ್ಲ ಫಿನಿಷ್ ಮಾಡುವುದು ನನಗೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಮಗೊಂದು ಪ್ರಾಮಿಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದರು ಅವರು. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ನೋಡುವಾಗ ಅವರು ಅದನ್ನು ನಮಗೇನು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಅದೇ ರೀತಿಯಾಗಿ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಏನೂ ಸಮಸ್ಯೆ ಇಲ್ಲದೆ ಒಂದು ಸಂಪೂರ್ಣ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಮನೆಯನ್ನು ಕಟ್ಟಿಸಿ ಅವರ ಪ್ರಾಮಿಸನ್ನು ಅವರು ಉಳಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ನಾನೀಗ ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬರಲು ನಾನು ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಈ ಮನೆಯ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಆಗಿರುವಂತಹ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ನಜೀರ್, ರಾಯಲ್ ಕನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್, ಪುತ್ತೂರು, ದಯವಿಟ್ಟು ಅವರು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಈ ಮನೆಯ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ಕಾಮಗಾರಿಯನ್ನು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ನೆರವೇರಿಸಿದ್ದಾರೆ ಮಿಸ್ಟರ್ ರಹೀಮ್ ಹಾಗೂ ಬಳಗದವರು, ರೆಹಮಾನ್ ಮತ್ತು ಬಳಗದವರು. ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ನಮ್ಮ ಈ ಮನೆಯ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಕೆಲಸವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಿದವರಾಗಿದ್ದಾರೆ ದಿನೇಶ್ ಹಾಗೂ ಸಂಗಡಿಗರು. ದಯವಿಟ್ಟು ಎದುರು ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ.
ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಪ್ಲಂಬಿಂಗ್ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟವರಾಗಿದ್ದಾರೆ ಅಶೋಕ್ ಮತ್ತು ಬಳಗದವರು. ದಯವಿಟ್ಟು ಎದುರು ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ನಮ್ಮ ಮನೆಯ ಫ್ಲೋರಿಂಗ್ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದವರಾಗಿದ್ದಾರೆ ಯೂನುಸ್ ಅನ್ಸಾರಿ ಮತ್ತು ಸಂಗಡಿಗರು. ದಯವಿಟ್ಟು ಎದುರು ಬಂದು ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಯಾನಿತ್ಯ ಪನ್ಪನ ಒಂಜಿ ವ್ಯಕ್ತಿ ಆದಿಪ್ಪುನಾರು ಇರ್ಪಂಡ ಎಂಕಲ್ನೈತೆ ಇಲ್ಲು ಕಟ್ಟರೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತದ ಒಂಜಾರೆ ವರ್ಷ ಅವು ಅಂಡ ಆರೇನೆ ನಾನು ಇತ್ತೆ ಅತ್ತು ಯಾನು ಎಲ್ಲೇ ಇಪ್ಪುನ ಕಂಚಿ ಮುಲ್ಪನೆ ತೂವೊಂದುಲ್ಲೆ ಆರು ಎಂಕಲ ಒಂಜಿ ಇಲ್ಲದ ಸದಸ್ಯರ ಲೆಕ್ಕನೆ ಎಲ್ಲೇ ಇಪ್ಪುನ ಕಡ್ದಲ ಎಂಕಲನೊಟ್ಟಿಗೆ ಎಂಕಲ್ನ ಪೂರ ಕೆಲಸಕ್ಲ ಸಹಕಾರ ಮಲ್ತು ನಿತ್ತನ ವ್ಯಕ್ತಿ ಒಂದುಲ್ಲೇರು ಎಂಕಲನೆ ನೆರೆಕರೆತ್ತಾರ ಬೊಕ ಎಂಕಲಿಗೆ ದಾಯ್ತ ಬೇಲೆ ಎತ್ತನಲ್ಲ ಆರಕ್ಕೆ ಪೂರ ಗೊತ್ತುಂಡು ಎಂಕಲೆಲ್ಲ ಆರೆಗೆ ದಾಲ ಕೊಂಡೊಂದಿಜ್ಜಿ ಅಂಚೆ ನಾನು ಎಲ್ಲೇ ಪುನಃ ಕಡ್ದಲ್ಲ ಎಂಕಲೊಟ್ಟಿಗೆ ನಿತ್ತದು ಇನಿ ಮುಟ್ಟಲ್ಲ ಎಂಕಲ್ನ ಒಂಜಿ ಮಾತಾ ಒಂಜಿ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಸಹಕಾರ ಕೊರ್ಪುನಾರು ಆದಿಪ್ಪುನಾರು ಎಂಕಲ್ನ ಕೇಶವಣ್ಣಂ ಆರು ಒಂಜಿ ದಯ ಮಲ್ತದವರ ಎದುರು ಬರ್ತದೆ ಎಂಕಲ್ ಒಂಜಿ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಲ್ಪಡು ಯಾನು ಕೇನೊಂದುಲ್ಲೆ. तशेंच हांव एक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या घराच्या कामाक प्रारंभांतून आजमुसोर सबार रितीन आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या ह्या घराक मार्गदर्शन दिवन आले जावन आसात आनी काल मुसरी आमचे वटू हांगा राती आमच्या पुरा कामाक हांगा सहकार दिल्ले जावन आसात आमचो मोगाचो विनसी धाडटो. ताणें एक घडी मुखार येवन आमचे जावन एक मान स्वीकार करीचे म्हणून आमच्या कुटुंबांतून एक विनंती. आमच्या या आयच्या कार्याची कार्यनिर्वाह MC केल्ल्या विल्मा लोबो थँक्यू. तशेंच आमच्या ह्या आयच्या कार्याचे डेकोरेशन केल्ले जावन आसात एंजल डेकोरेशन आनी हांचो मालक मेलकाम मस्करिनास हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमकां शामियाना वदगिसून दिल्ले आनी चेर वदगिसून दिल्ले जावन आसात अपर्णा अरेंजर्स आनी हांचो मालक बालकृष्ण शेट्टी हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी नॉन वेज कॅटरिंग आमकां वदगिसून दिल्ले जावन आसात वेलंकनी कॅटरर्स हुजिरे हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी वेज कॅटरिंग आमकां वदगिसून दिल्ले जावन आसात सत्याश्री कॅटरर्स पेरने हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच फोटोग्राफी आनी विडियोग्राफी केल्ले जावन आसात नेल्सन फोटोग्राफी बीच रोड हांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा जमलेल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. कोणाकच बाकी दवरिनासतना हर एकल्यांकी भोव अपूर्व रितीन उपकार आटयल्ल्या जॉयसन तुकाय देव बरें करूं. मुगचनो खंडीत जावन वेळ आयला जेवणाक हांव विनंती करता घरचो येजमान कुटुंब सांगता हांगासर येवचें आनी जमल्ल्या सर सयऱ्यांक जेवणाक उदक दिवचें. तशेंच हांव विनंती करता वाड्याचे गुरकान आमचे मदें आसा मानेस्तीन शालेट तुमी हांगासर मुखार येवचें आनी सोमेस्तान तर्फेन जेवणाक उदक तुमी स्विकार करचें. सोमेस्तांक जेवणाक उदक सोमेस्तांक जेवणाक उदक पावलेंगी येस देव बरें करूं. तुझ्या सोबाये खरंच फुलला हो तुझो दिगो म्हाका सारिका सारिका
तुझ्या सोबाये खरंच फुलला ओ तू सोनी गो मागा सारिका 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 रूपांजळ तुझे वरून कशी हसवी फुल तुझ्या हातातले माकाच म्हणून रसलोले जीवा पुरवायची रूपांजळ तुझे वरून कशी हसवी फुल तुझ्या हातातले माकाच म्हणून रसलोले जीवा पुरवायची तुझ्या सोबाये खरंच फुलला ओ तू सोनी गो मागा सारिका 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 वरून बोंबची तेलती सोबाय कालचा तुझ्या तोंडात आमच्या मुगाची गळाय सो सो तुझ्या काय नजो वरून बोंबची तेलती सोबाय कालचा तुझ्या तोंडात आमच्या मुगाची गळाय सो सो तुझ्या काय नजो तुझ्या सोबाये खरंच फुलला ओ तू सोनी गो मागा सारिका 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 Jason दोन स्वर साथ राखो